आज आम्ही पिलेन ग्रीनलँड या फार्मान आम्ही सगळेजाण हांगा हाजीर आसा आणि जो इनिशिएटीव म्हाका दिसता पिलेन गांव सदांच एक बरो इनिशिएटीव घेवन आनी बऱ्यो नव्यो आयडियाज घेवन फुडें सरता आनी त्याच तरेन आयजूय तेंच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा। आमच्या मदीं हाजीर आसा जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, आमचे गांवची सरपंच रेश्मा बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अजय, VDC कन्व्हेनर करण, आमचे पंचायत मेंबर अश्विनी, अंकिता, माझे सगळे हांगा वांगडा आशिल्ले माझे ग्रामस्थ BJP पार्टीचे कार्यकर्ते, माझे भावन आनी भयणीनो। म्हाका दिसता जो इनिशिएटीव हांव सदांच म्हणटा पिलेन पंचायत घेता की सगळ्याकून हटके आसता तेंचो आनी सगळ्याकून बरो आसता। आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी हांचो 75वो बर्थडे आनी हो आमी बर्थडे सेलिब्रेट करपाक लागून तेंच्यांनी 75 कवाथे कोकोनट सॅपलिंग्स आयज ग्रीनलँड फार्म ह्या हितून तेंच्यांनी लायिल्ली आसा। आयज आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन लायिल्ली आसा। ग्रीनलँड फार्माचे उद्दां म्हाका पयलीं सांगपाची थोडी म्हाका दिसता गरज कशी दिसता, कित्याक हो एक सामको बॅरन लँड आशिल्लो, हांगा सगळी वायल्ड प्लांटेशनां आशिल्ले, वीड्स आशिल्ले, सगळे जाल्लेले, पूण तेंच्यांनी हो फार्म कसो हांगा ग्रीनरी करपाक, कशे फ्रूट बेरिंग ट्रीज कसो आमच्या गांवाक हेजो फायदो जातलो हे स्टेप बाय स्टेप पयलीं तेंच्यांनी बांय बांदली, मागीर तेंच्यांनी हांगा प्लांटेशनां केली, झाडां लायली आनी आयज आमच्या पंतप्रधानाच्या वाडदिवसा दिसाक हांगा 75 कोकोनट सॅपलिंग्स आयज लायिल्लीं आसा। हेजें एक आमकां दाखोवन दिता की ज्या तरेन झाडां आसूं, आमचे कवाथे आसूं, ज्या तरेन आमकां शेड दिता, ज्या तरेन आमकां ऑक्सिजन दिता, ज्या तरेन आमकां लायफ दिता, तशेंच आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी म्हाका दिसता आमच्या देशाक लागून युनिटी दिता, सेल्फ रिलायन्स दिता, प्रोग्रेस दिता। एक व्हडले लिडर फक्त भारतांतले न्ही जाल्यार ग्लोबल लिडर म्हणून ते आयज उबारून आयिल्ले आसा। आनी ज्या तरेन तुमी भारतान प्रोग्रेस पयलाच, पूण ज्या तरेन जिओ पॉलिटिक्स आयच्या दिसाक चलताली, जे टॅरिफ वॉर्स चालू आसा आनी कशें कशें आमचेर प्रेशर आसा, ऑपरेशन सिंदूर तुमी पयला आसतले, ते खंयच बावडावन जायनासतना आयज आमच्या भारत देशाचो जो स्तर आशिल्लो हो आमी म्हणजे गर्वान आमची छाती सगळ्यांची फुल्लेली आसा आनी एक ग्लोबल लिडर म्हणून ते उबारलेले आसा। जे कंट्रीज आमी सदां म्हणटा की अख्ख्या फूल वर्ल्डा भितर एक डिसिजन घेवपी एक ग्लोबल लिडर म्हणून ते आयज उबारलेले आसा आनी खरेंच आमकां सगळ्यांक आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, तिजो सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा हांगा आसा तांकां सगळ्यांक हेज्या बद्दल गर्व आसा। 75th बर्थडे संदीप भाईन सांगला तशें आमी विविधशे प्रोग्राम आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन घडयल्ले, आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प केले, हेल्थ कॅम्प्स केल्ले, फाल्यां उद्दां एक हेल्थ कॅम्प आमच्या बेतीन आसा, ताका सुद्दां आमचे भरपूर लोक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव इन्वायट करता की थंय तेंच्यांनी येवचें आनी हेजो फायदो घेवचो म्हणून। पूण असो एक लिडर तो फक्त आपल्याक निकाल आमी एक सगळे महिला मोर्चा घेवन एक आमी तेजें फिल्म पळयल्लें, एक शॉर्ट फिल्म, तेजेर सुद्दां तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा की आपलें जीवन लोकांक लागून कशें फायदो जातलो, म्हणजे आपले जिवना भितर लोकांक कशें हेजो फायदो जावंक शकता, लोकांचे त्रास कशे आमी कमी करूंक सोदता, हेजेर तेजी सगळी ती लायफ अवलंबून आसा। आनी म्हाका दिसता असो लिडर आमच्या भारताक मेळ्ळा हें आमचें सगळ्यांचें सौभाग्य। हांव अनेकदां आमच्या सगळ्यांच्या वतीन आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीक अनेकदां वाडदिवसाच्या 75व्या वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता आनी जे कार्य ते आमच्या देशाक लागून करता म्हाका दिसता आमी सगळे ताका दाखोवन दिवंक सोदता की आमी सगळे तेंच्या फाटल्यान आसा। अशेंच तेंच्यांनी जे स्वप्न तेंचें आसा 2047 आनी ज्या तरेन ते कार्य करता, म्हणजे कमीन कमी न्हिदून एक 4 वरां 5 वरांची झेम काडून ते आपल्या देशाक फुडें व्हरपाक लागून जे कार्य करता म्हाका दिसता खरेंच कौतुक करपा सारकें। अनेकदां तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता, जे ते कार्य करता तांकां आनीक देवान शक्ती दिवची आनी बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता आमचो भारत देश जो आसा हो एक डेव्हलप नेशन म्हणून उबारून येवचो। हो आयचो इनिशिएटीव आमी 75 सॅपलिंग्स कोकोनट सॅपलिंग्स नरेंद्र मोदीच्या बर्थडेक आमी इनिशिएटीव घेतलेलो सॅपलिंग्स प्लांटेशन करपाक। सो हो आमी एक बीजेपी साळगांव मंडळा अंडर आमी पिलेन गांवान आमी विचार केले की एक कितें युनिकनेस कितें हाडचें आनी बर्थडे सेलिब्रेशन करपाक आमच्या प्रायम मिनिस्टराचो ध्येय सद्दांच आसता की प्रायम मिनिस्टर म्हणटा की आपल्याक व्हडले सेलिब्रेशन्स बीन नाका, पूण आपलो केन्नाय बर्थडे आसता तेन्ना तो कितें सेवा करून तुमी कोणाक कितें हेल्प मदत जाता ते करपाक लागून तो सदांच फुडें आमकां सगळ्यांक कार्यकर्त्यांक सदांच संबोधीत करता। सो म्हणून आमी एक आयज हो विचार केलो की एक फुडल्या पिढीकूय अशें जनरेशन आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक कितें बरें पडटलें आनी जे एनवायरमेंटाक आमकां ग्रीन एनवायरमेंट दवरपाक मेंटेन करपाक आमकां हेल्प जातलें असो आमी एक डिसायड करून हो आयचो प्रोग्राम कोकोनट सॅम्पलिंग्स आमी लावपाचें प्लांटेशन करपाचें डिसायड केल्लें। आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी हांचो 17 तारीख वाडदिवस जालो
आणि हो फुल 2 ऑक्टोबर पर्यंत आमकां एक समर्पण सेवा ही समर्पण हो कार्यक्रम सगळ्यांक दिल्लो आहा आणि हो आमी गांवां आमच्या वाड्यार वचून आमी त्या दिसा आमी क्लिनलीनेस ड्रायव्ह केल्ले आहा. आयज आमी कोकोनट सॅम्पलिंग्स जे आमचे कवाते 75 कवाते आमी ह्या ग्रीनलँड फार्मान लायल्ले आहा. आमच्या आमदारान इनिशिएटीव्ह घेवन आणि आमी सगळे पंचायत बॉडी आमी सगळ्यांनी मेळून हे 75 नाल्लाची झाडां कवाते लायल्ले आहा. हे प्रायम मिनिस्टराक आमच्या वटेनच्यान एक भेट कशी. आमी देवा कडेन मागता बरें आरोग्य आयुश्य प्रायम मिनिस्टराक आमच्या मेळचें, कित्याक आमचो प्रायम मिनिस्टर रात दीस काम करता ह्या देशाची प्रगतीक लागून. तेजें स्वप्न आहा की विकसीत भारत जावचो. 2047 हे टार्गेट दिल्लें आहा की विकसीत भारत. तळागाळांतल्यान जे आमचे लोक आहा तांकां कशें वयर काडप, सगळ्यांचें जिवीत कशें सुदरप, हे एकूच प्रायम मिनिस्टराचे आमचे एक ध्येय आहा. 18 वरां प्रायम मिनिस्टर काम करता ह्या देशाची प्रगती जावपाक लागून. तेकाच लागून आयज आमचो भारत देश सगळ्या फिल्डान जे आमचे इकॉनॉमी म्हणा आमची लार्जेस्ट फास्टस्ट ग्रोईंग इकॉनॉमी जाल्ली आहा. डिफेन्स सेक्टरान आमी बरें काम केल्लें आहा. एग्रीकल्चर सेक्टरान बरें काम करता. ओवरऑल तर म्हणीत जाल्यार सगळ्या सेक्टरान हो भारत देश अंडर द लिडरशीप आमचो डायनॅमीक असो प्रायम मिनिस्टर 75 बर्थडे आतां सेलिब्रेट केल्लो आहा आणि अशीच तेका देवान बरें आरोग्य बरें आयुश्य दिवची, देशाची सेवा करपाक, आमचे सगळे लोक भारतीयांची सेवा करपाक इतकेंच आयज हांव मागता तेजे कडेन. आमचे सगळे सिनियर सिटीजन आमची महिला मोठे संख्येन आयज हांगा प्लांटेशन ड्रायव्ह आमचे ऑलमोस्ट 70+ हांगा सिनियर सिटीजन तेंच्यांनी भाग घेतलेलो हितून. तेंच्यांनी खूबशीं आमची नाल्लाची झाडां हांगा लायिल्लीं आहा. असोच बरो सगळ्यांचो सपोर्ट सहकार हो आमी सगळे एक जावन आमचो गांव पयलीं सगळे वांगडा आमी सगळे मेळोन हो गांव पयलीं आमचो ग्रीन क्लीन आणि एक बरो एक भारत तर करतलो जाल्यार गांवांच्यान आमची सुरवात जावपाक जाय. तेका लागून आमचो पयलीं पियण गांव, आमचो मतदारसंघ, आमचो गोंय, आमचें राज्य आणि तसोच आमचो भारत देश हो आमी कसो सांबाळपाचो, कसो ग्रीन दवरपाचो, कसो क्लीन दवरपाचो हे सगळ्यांचे आमचेर आहा. आयज जे आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यांचो 75th बर्थडे जे जालो त्या निमतान हांगासर आयज आमी जे गांवांत रोवपाचो कार्यक्रम हांगासर दवरलेलो आसा. जे तेजे बर्थडेच्या निमतान तरेकवार कार्यक्रम आमकां दिल्ले आसले, जावं ते क्लिनलीनेस ड्रायव्ह, जावं ते हेल्थ कॅम्प्स, जावं झाडां रोवपाचे, अशे तरेकवार कार्यक्रम आमकां दिल्ले आसा. कारण तेणेन आपलो केक कापून बर्थडे सेलिब्रेट करूंक ना. तेणेन सांगलें देशा खातीर सेवा करा, गांवा खातीर सेवा करा, होच म्हाजो बर्थडे सेलिब्रेशन करपाचो हेतू अशें तेणें सांगून प्रत्येकाक आमकां हे कार्यक्रम दिल्ले आसा. त्या पसून हो एक कार्यक्रम आयज आमी हांगासर केल्लो आसा. जे 75 जे बर्थडेच्या निमतान 75 कावाते हांगासर रोयल्ले आसा. कारण नरेंद्र मोदी हो देशा खातीर काम करीत आसा. देश पयल्या स्थळाचेर कसो पावचो हे तेजें स्वप्न आसा आनी तें स्वप्न पुराय करतलो जाल्यार आमी ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. तसोच आमच्या गोंयांत जो आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तोय आपले तरेन जे गोंयची सेवा करपाचें बरें काम करता आसा. तसोच आमचो आमदार जे आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीक जी कशी सेवा करपाक जाय, कसली कामां करपाक जाय तितूनय तो आपले तरेन काम करीत आसता. जावं ते रस्ते, जावं ते उदीक, जावं ती लायट, ही सगळ्यांक आमकां गरजेचें आसता आनी तितून तेजो मोठो सहभाग, मोठें तेजें कार्य हितून करीत तो आपले करीत आसा. आनी थोड्या दिसांनी तुमकां पळोवपाक मेळटलो रोखडेच आमकां बरो प्रोजेक्ट जो आमचो पिलेन पंचायतीन जो पंचायत घर आनी एक AC हॉल हे आमकां तेज्या हितूनसून आमकां जे पळोवपाक मेळटलें. तेजो फावंडेशन स्टोन थोड्या दिसांनी घातलो. आमदारूय तुमकां सांगतलो की अशी तरेकवार कामां आमदारान हे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कामां केल्लीं आसा. खुबशीं वर्सां जालीं आमी ते आमचें स्वप्न आसलें आमचें केन्ना पंचायत जातली, केन्ना आमचें हॉल जातलें म्हणून. पूण तें स्वप्न पुराय करतलो जाल्यार आमच्या आमदारान केल्लें आसा, केदार नायकान केल्लें आसा. हे खातीर सदांच तुमच्या सपोर्टान, तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आयज आमी हांगासर उबे आसा. असो तुमचो सदांच सपोर्ट, सदांच तुमचें सहकार्य आमचेर आसचें, तुमचो आशिर्वाद आसचो आनी जी फुडलीं कामां कितें आसा तिवूय आमकां करपाक मेळची अशें म्हणटा.